एक्टिविस्ट आयज खूब बरें दिसता सारकें. असल्या सिट्युएशनान म्हाका उलोवपाक कळना. खूब बरें दिसता सारकें की तुमकां हांसता तें पळोवन बरें दिसता. येस, गांव तुमचो आनी तो गांव आमचो सुद्दां, कित्याक तो गोंयान पडटा. तर हांव ज्या दिसा पयल्या दिसा हांगासर येयल्लो न्हू, खरें सांगता, हांव तुमकां पळोवन, तुमची संख्या पळोवन मातसो चल बिचल कसो जाल्लो, हें जातलें काय म्हणून. पूण जेन्ना हांवें संकेताक पळयलो, ते गाडये फुडें झगडटना, आडवो न्हिदतना, त्या टायमार हांवें चिंतलें हें जातलें म्हटल्यार जातलें. कित्याक त्या टायमार म्हाका कळोवन चुकलें हांगा क्रांतिकारी आसा आनी तुमी दाखोवन दिलें 4 जाणांनी एसेंब्लीन वचोन की क्रांतिकारी तुमच्या आंगान आसा म्हणून. आनी त्या दिसा हांवें चिंतलेलें की तुमी जिखतले म्हटल्यार जिखतले. हांवें तनुजाक सुद्दां त्या दिसा हांव येयल्लो तेन्ना सांगलेलें हे जिखतले म्हटलें, हांगा कांयच व्हडलें करपाची गरज ना, आमचीय गरज ना तांकां, तेंचे कडेन क्षमता आहा जिखपाची. कित्याक त्या दिसा पुलीस स्टेशनाचेर जेन्ना तुमी सगळीं जाणां बायलां थंय बसलेलीं थंयसर आनी तुमकां आमी सांगताले, रिक्वेस्ट करताले, ताई चला घरा कडेन, आमी पळयता कितें तें. पूण तुमी आयकोंक तयार नासलेली. तुमी थंयच रावली रातची 2:30 जायसर. जो मेरेन आमच्या 4 गांव भावांक सोडिना तो मेरेन आमी हांगासून हालची ना म्हणून वालोर तुमकां. आनी आतां म्हाका जे बायलां बद्दल कितें उलोवपाक जाय आसलें तुमच्या बद्दल, म्हाज्या भयणी बद्दल, आवया बद्दल, ते मानवेल बाब आमचो उलोवंक गेल्लो आहा. मानवेलान सगळें तुमकां जे कितें सांगपाक जाय तें सांगलेलें आहा. तीच उतरां म्हाका उलोवपाक जाय आसलेली. आयज खरेंच पत्रकार जे आमचे भाव आहा हेंच्यांनी इतलें बरें काम केल्लेलें आहा सारकें. आतां तेणी सांगलें आमच्या उपेंद्रान की 50% काम ऑलरेडी पत्रकार भावान केलें म्हणून. खरेंच तुमी आयज जो 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी आहा तो घट रावलो म्हणून हे जैत आयज मेळोंक पावलें. पत्रकाराचो खंयच्याय आंदोलनान पत्रकाराचो खूब मोठो वांटो आसा सारको. तेच्या उपरांत मागीर लोकांचो वांटो येता. आनी खरें सांगता, तुमची युनिटी जी आहा ती तुमी जी युनिटी दाखयली न्हू, थंयसर सरकाराक तकली सकयल घालची पडली. तुमी दाखोवन दिलें की आमी जे हांगा भायर सरले ते कॉम्प्रोमायज जावपाक भायर सरोंक ना म्हणून. कितें आमी तुमच्या भूल भुलैयान तुमचे चक्रव्यूहान सांपाडचे ना म्हणून. तुमी एक निश्चय, एक भावरातान तुमी हो लढो लढले तुमी. आनी आयज जे जैत तुमी सेलिब्रेट करता, ही विक्ट्री तुमची, गांवच्या लोकांची. आमी एक्टिविस्ट कितें वयतले, भाशण दितले, तुमकां मोटिवेट करतले आनी घरा वयतले. पूण 24 वरां ग्रावंडाचेर रावपी लोक तुमी. हे जैत जे मेळ्ळा हे तुमचे मेहनतीचे फळ जे देवान तुमकां दिलां. हांव आमचो पुरुश मारूदेवाक हांवें कविता सुद्दां बरयतना हांवें उपेंद्राक फोन केल्लो, म्हाका नांव सांग रे म्हणून सारकें. कितें ती हांव खरें सांगता, पुरुश मारूदेवाक आनी बाकीचे आमचे जे जागेकार आहा, कार्यावयलो मारूदेव सुद्दां सगळे देवाक नमन करता. कित्याक तेंचो सपोर्ट आसले, तेंची शक्ती आसल्या शिवाय ही विक्ट्री जावची नासलेली. तेंच्यांनी जो तुमकां साथ दिलो फ्रॉम डे 1, तुमी गाराणे घातलेले हांगासर, ते गाराणे इतले खर आसलेले ते भोगचे पडले कोणाक तरी. सो फकाणां करिना. आनी एक एप्रिशिएट करता, जेवण बरें जाल्लेलें, जेवण सॉलिड जाल्लें सारकें. जेवणान 49 दिसाचो राग आसलेलो आनी तो राग मोगान कन्वर्ट जालो. देव बरें करूं.